पयलींच ताका ओपोज केल्लो. आमी जेन्ना कावन्सिलर मिटिंगे बसताले प्रत्येक मिटिंगे हांवें विशय काडलो, असली प्रोजेक्टां परमिशन दिवची पयलीं विचार करून दिवचें, लोकल कावन्सिलराक कॉन्फिडन्सान घेवन दिवचें. कित्याक थिंगा रोडाची कॅपेसिटी कितली आसा, लायटीची कशी आसा, उदकाची कितें प्रॉब्लेम आसा, हें जाण तूं मागीर तेजेर डिसिजन घेवचें म्हणून. पूण तरी पूण ज्यो ऑथॉरिटी ज्यो आसाय पळय त्यो इतली करप्ट जालाय ते, आनी तांकां कोणालें ऑब्जेक्शन हें तें कांयच लागना. हांवें सगळ्यो ऑथॉरिटी हांवें कंप्लेन दिली आसली बिफोर परमिशन दिवचे पयलीं ह्या प्रोजेक्टाक. कित्याक जेन्ना म्हाका कळ्ळें आमच्या घरा शेजाऱ्या व्हडलो प्रोजेक्ट येता तेन्ना म्हाका दिसलें आमच्या फ्युचराक जेन्ना आमचे भुरगे आसतले, आमचे फुडले वाड्यार लोक आसतले, तांकां सगळें त्रासदायक आसतलो. कित्याक आमकां आतांच उदकाचो प्रॉब्लेम मोठो आसा, लायटीचो आसा. आनी आतां तुमकां मिडिया आमी टेप हाडले, टेपलान जेन्ना रस्तो दाखयलो तो 2.5 मिटर म्हणल्यार ना एक एक ठिकाणी, कांय ठिकाणी 3 मिटर आसतलो. पूण तेमी आतां बेकायदेशीर हो प्रोजेक्ट पास केला. कित्याक म्हणल्यार जो एक्झिस्टींग रोड तेमी 10 मिटर दाखयल्लो आसा. जो नॅशनल हायवे 17 जो प्रोजेक्टा फुड्यान जेन्ना एंटर जाता तो रोड तेमी 10 मिटर दाखयल्लो आसा. आतां तुमी सगळें पळयलां मिडियान, हो रस्तो जो येयलो पळय नॅशनल हायवेच्यान हो कितलो रुंद आसा हें पळयलें आसा. दुसरी हांवें PWD फुड्यांक इन्फॉर्मेशन मागलें, तेमी म्हाका ITI अंडर दिला. हो रस्तो आसा तो 2100 ना. दुसरी गजाल म्हणल्यार हो फक्त 2.5 मिटर, कांय ठिकाणी 3 मिटर असो आसा म्हण ते म्हाका दिल्ले आसा. आनी तरी पूण जेन्ना आमच्या गांवच्या लोकांनी सगळे आतां जेन्ना प्रोजेक्ट हो लायसन दिवन ऑलरेडी प्रोजेक्ट चालू जालो तेन्ना गांवचे लोक सामके चिडले. कित्याक हो प्रोजेक्ट इतलो आमगेलें हें आसतना जाता कशें काय म्हण बेकायदेशीर. कित्याक आमच्या गांवांत जर देळे शेतकार देळे आमी इतली घर पळयता, 87 काय 90 कितली घरां आसा. सडनली एक प्लॉटांचेर 150 फ्लॅट येता आनी 600-700 लोक जर आवटसायडर येवन रावता, दिल्लीचो, राजस्थानाचो आनी खंयचो, हो आमचे अन्याय. हेंकां दादागिरी जातली. आज आमी TV माध्यमांतल्यान पळयता, पेपरांतल्यान पळयता, जे नॉर्था सारक्या तेंगे पळय दादागिरी चल्ली आसा. ड्रग्स त्या प्रमाणात वाडला, वेश्या प्रकरण तितले प्रमाणात वाडला. आनी हे आमगे ट्रेडिशनल गांवां आमगे शिगमो चवथ हे सगळे आसले कारणान हे आमकां साम त्रासदायक ठरतले. आनी पाडेली नाकाले व्यसनां आमगेली गांवां हिंगा हाडून सोडटले. म्हणटा आमगे जाल्यार स्ट्रॉंग ओपोज आसा ह्या प्रोजेक्टाक सामको. कित्याक ज्या ऑथॉरिटीन जे ते परमिशन दिला त्या ऑथॉरिटीन आमकां हिंगा येवन दाखोवचें टेपलान 10 मिटर रस्तो खंयचो आसतो. नाल्यार आमी ठाम ह्या हेजेर आमी इतलो आतां शॉर्ट टायमान आमी थोडो लोक येयला, आमगे आनी 100-150 लोक एकठांय जावपाक उरला. आनी आनी इतल्या लोकांक घेवन आमी डेप्युटी कलेक्टरा फुड्यान थिंगा महाबळेश्वर कडेन उपोशणां म्हणल्यार बसतले. कित्याक आमी न्याय मेळटा पसून आमी झगडतले. कित्याक हो प्रोजेक्ट आमी नाका कसोच. मेन म्हणल्यार ह्या लोकांक कितली पर्संटेज काम जालें दिसता तुमकां? आतां म्हाका दिसता गेलें आतां आमगे घरा कडच्यान फाटल्यान दिश्टी पडटा एक स्लॅब जाला, सेकंड स्लॅबा तेगेले बीम बी घालून कॉलम घालून तेगे तयार चल्ले आसा. एक म्हाका दिसता 10-15% जाला आसता तेज्या वयर जाल्ली ना. आतां व्हडले व्हडले टँकर येयले पळय, रस्तो फोडून उडयलो, 2-3 दीस म्हणल्यार लायन तुटून आमकां उदक मेळना आसलें. म्हणल्यार असली प्रकरण परिस्थिती जी ऑथॉरिटी जी आसा दोळे धाकून परमिशन दिता. हो मागीर ठाम आरोप आसा ह्या ऑथॉरिटीचेर की TCP डिपार्टमेंट उरत, म्युन्सिपालिटी इंजिनियर उरत, कोणीय जे पळय ते जबाबदार मनीस आसा टॅक्निकल कितें जाणा त्या लोकांचेर सामको मागीर आरोप आसा. कित्याक ह्या प्रोजेक्टाचें मोटें करप्शन जालां. आनी गोंयच्या CM कडेन आनी सरकारा कडेन हांव मागता मागे मागणी तुमी साम चवकशी करची ह्या प्रोजेक्टाचेर. कित्याक इतली इंटरनल गांवां जेन्ना इतली फ्लॅटांचो मेगा प्रोजेक्ट येता जाल्यार ह्या गांवच्या लोकांक त्रासांक आनी तुमी कोणा वयर काडूंक सोदताय हो मोठो प्रश्न आसा. आमच्या आमदाराक आमी निवेदन दितले, तेका आमी मेळटले, ऑलरेडी दिला, तेकाय परत आमी वचोन मेळटले. तेणी सांगला आपूण आमचे बरोबर आसा आनी तेका आमी बरोबर घेवन हेजेर आमी ठाम कितें तरी मोठो विचार करतले. पूण हें प्रकरण आमी सहज सोडचें ना. कित्याक आज जर आमी जर त्रास हें केले जाल्यार फुडली पिढी आमगेले त्रास जावचे ना. जाल्यार फुडली जी येता ती पिढी आसा ती आमकां विचारतली येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता तेन्ना भायले लोक येता तुमी खंय गेल्ले. ह्या लोकांनी सामकी सरासर दादागिरी जातली हिंगा सारकें. आतां रोड एकूच काय आनी कितें इल्लीगल आहा? आनी कांय ना. रोड पळय तेगे प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट लिगल इनलिगल ते आमकां लागना. पूण जेन्ना येदो व्हडलो प्रोजेक्टाक रस्त्याची गरज आसता, लायटीची गरज आसता, उदकाची गरज आसता, गार्बेजीचो प्रॉब्लेम आसा, हे विशय ऑलरेडी गार्बेज आमच्यान सांबाळपा जायना. उदक आतां जेन्ना डॅम बांदलो खूब वर्स पयलीं तेन्ना हिंगा टुरिजम नासलें, लोकस तितली नासली, ती कमी कॅपेसिटी आसली तेन्ना उदकाचें आनी पॉप्युलेशन कमी आसलें. आतां त्या प्रमाणान आतां डे बाय डे वाडत गेला. उदकाचो सोर्स आमकां चड जाय. असली परिस्थितीन जर असली 150 फ्लॅटांची प्रोजेक्ट आनी जर आमच्या अड्ड्यार तुमी मारताय जाल्यार आमच्या सहन करून घेवपाना. इतल्या लोकांक घेवन हेज्या डब्बल लोक घेवन आमी थिंगा उपोशणां बसतले. न्याय मेळटा पसून आनी सरकाराक परत एकदां हांव विनंती करता हेजेर पर्सनल CM आमचे प्रमोद सावंतान लक्ष घालून हेजेर पुरेपूर इन्क्वायरी करची ह्या प्रोजेक्टाचेर. आनी जे कोण ऑफिसर हितून इनवॉल्व आसा तांकां सडक तेणी कितें कायद्या हेजेर आसा तेजेर बुश शिकोवपाची गरज आसा. कित्याक हेजे फुडें खंयच्याच प्रोजेक्टाक परमिशन दितना त्या ऑफिसरान
कायद्याची बाजू पळोवनच दिवची, इतलीच माझी विनंती. आणि दुसरी म्हणल्यार आमी सगळ्याक गव्हर्मेंट CMA धाडले, आमी हेचे पयलीं लेटर धाडले, PWD मिनिस्टर, टावन प्लॅनराक, A to Z, काणकोण PI, डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, CO, हर एकटे आमी ऑपोजिशन लिडर, युवी आलेमाव, विजय सरदेसाय, एकाच एकटे आमी नोटीस धाडली आहे. म्हणजे हेजे बद्दल हे कितें चलता हिंगा, एक गांव कसलो आनी कितें म्हणून. हो आमचो गांव एक सुंदर गांव, एक हिरवेगार गांव. हो पळय खालवडेचं गांव, आमच्या अपोजीट खालवडेचं गांव आसा. पळय शेटकारवाडो, हे मास्तिमळ, हे सगळें आमचें लिंक तुटतलें, कांयच आसपाना हिंगा. हे जे हिरवे हिरवे आहा पळय न्हू, सगळें तांबडे तांबडे जावन वयतलें. म्हणटकीर हे जेमी पळय हेज्या सरकारान तेमी ते दोळे धापून पळय तेमी हें दिलां, परमिशन दिलां, म्हाका कळना हें कितें चल्लां म्हणून. हेतून CMAक ताबडतोब लक्ष घालचें. आमचो आमदार, आमचो मिनिस्टर रमेश तवडकर बाब, आमी वचून येयले, हांवें धीरज बाब पर्सनली मेळून येयले, सगळें सांगलें हकिकत हिंगा अशें चल्लां. वो आमकां खबर ना खंयच्या फोर्साचेर हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट उब करपाक तयार जालो तो. म्हळ्यार आमी एक कचरो हिंगा आहाय ते, आमचो पणजे रावन आपलें सगळें हें हालयता सुत्रां. म्हणजे एक कळना आमी रावपाचें काय तो हिंगा रावपाना, तो पणजे रावतलो. म्हणजे हेजेर कितें म्हणटा आमकां ताबडतोब एक्शन जाय. हे आमकां सडनली आमी घेतले आहा, हे लोक न्हू, इतली हें न्हू आमचे लोक आमी सगळे एक्काने गांवांत येतले, आतां कोण ना. म्हणजे आमी ताबडतोब आयचे आयज हेजेर एक प्रेस घेवया म्हणून हांवें धीरजा सांगलें, आनी धीरज पळय तयार जावन सगळीं आमी तयार जावन आतां हिंगा येयल्ले आहाय तात्पुरते. म्हणजे हेज्याक एक मोठें आमी आंदोलन करपाक तयार आहाय. हायवे सुद्दां बंद करपाक शकता आमी एक वेळाचेर. मामलेदाराडे आमी बसतले उपोशणाक, वेळ पडल्यार सेक्रेटरीएट हांव बसतले. पूण हो प्रोजेक्ट ताबडतोब फाटीं घेवचो, एक आमी सरकारा कडेन विनंती. येवन ते पर्सनली हिंगा येवन पळोवपाचें हिंगा बाबी कितें चल्लां. ना हिंगा आमकां चीफ गोवा म्युनिसिपालिटी इंजिनियर येना, ना कोण येना, भायले सायन्यो कितें चल्लां. हिंगा पळोवपाचें बाबी, उदकाचें पळोवपाचें, हें पळोवपाचें, लायटीचें हें पळोवपाचें, बाबा कितें चलता न्ही. ह्यान फुडें आमकां हेवटे गांव आसा, काय गांव ना गांव म्हणून हिंगा अशें दिसता काय म्हणटा तांकां. म्हणजे ताबडतोब आमचो लोकल मिनिस्टर रमेश तवडकर हेणी तेजेर एक्शन घेवची. CMAन किंवा टावन प्लॅनर आमी मिनिस्टर विश्वजीत राणे हे कितें अंधाधुंदी चल्लें तेजेर मातशें विचार करचो, आनी हो ताबडतोब प्रोजेक्ट हो फाटीं घेवचो, इतली एक मागणी आमची. हें जावूं दिवपा ना आमी कितें करपा पडो. हे लोक इलेक्शन लोक येले अशें म्हणटा ते, हे लोक न्हू, हे ताबडतोब आमची. मुदत कितले दिसांचे दिता तुमी? पळय ऑलरेडी आमी रिटर्न कंप्लेन परत पयलीं हांवें परमिशना दिवचे पयलीं हांवें सगळें ऑब्जेक्शन दिल्लें, तरी पूण तें परमिशन दिलें, सगळें दिवन तें काम चालू जालें. तेजे नंतर आमी कांय जाणांनी 100-150 लोकांनी आमी सायन मान परत एक फावट सगळी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आमी कंप्लेन दिल्ली. तरी पूण अजून म्हणल्यार आमकां कांय रिप्लाय येयला, कांयच येयला. म्हणल्यार ते किंमत करना. आनी आमी शेवट हें डिसिजन कित्याक घेवचें पडलें, उपोशणां बसपाचें जावं आनी कितें स्ट्रायक करपाचो, कित्याक तांकां कांय कोणाक पडोन गेलें ना. ती कंप्लेन तेमी खंय कचऱ्या डब्या उडयली ती आमकां खबर ना. शेवट आनी लोकशाही हेतूंतल्यान आमकां आनी खंयचो मार्ग ना म्हणटा लास्ट डिसिजन आमगेलें उपोशणां आमी घेवन बसतले. म्हाजो स्वताचो बापूय आसा 90 वर्सांचो, स्वता आवय म्हागे आसा 86 वर्सांची, ही सुद्दां रेडी जाल्यार आमी बसपा हिंगा उपोशणां. कित्याक तेंगे दोळे मुखार जाता हें तांकां सहन जायना. कित्याक आमी गांव आसलो, आमी कशे तरेन गांव सांबाळ्ळो. आनी आतां तुमी प्रेस माध्यमांतल्यान हांव एक अपील करतां, गोंयचे सगळे NGOs आसतले जे गोंयकारा खातीर झगडताय, तुका निसर्गा खातीर झगडताय, ह्या सगळ्या लोकांनी आमकां हेल्प करपाक हांव उलो मारतां एक फावटी. आनी सगळें हांव म्हागे मोबायल नंबर जाल्यार तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव धाडून दितां. 9822166210 ह्या नंबराचेर कॉल करचें. आनी कोण कोण आमकां हेल्प करूंक सोदताय ह्या प्रोजेक्टा खातीर तेमी सगळ्यांनी आमकां येवन संपर्क सादचो आनी तेमी बी आमकां हेल्प करचें. पूण आमी हो विशय आसा तो घेवन बसतले शेवट पर्यंत, इतलें सारकें. आज आमी 30 जुलया आसाय आनी आज फाल्यांच्यान आमी ऑगस्टा म्हयन्याक वता. तेन्ना 1 ते 15 तारीख म्हळ्यार 15 दिसांचो सरकाराक आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आमी दिले त्या कंप्लेनीची आमी जाप येतकीर आमी 15 दिसांचो वेळ टायम पळयतले. आनी परत आमी एक दीस ठरोवन सगळ्या लोकांच्या फुड्यान उलोवन आमी केन्ना उपोशणां बसपाचें आनी फुडली आमगे रणनिती कशी करपाची ती आमी ठरयतले आनी घेवन बसतले. काणकोणच्या सगळ्या प्रिंट आणि डिजिटल मिडिया पत्रकारांक हांव प्रवीण गांवकर, म्हाजे बरोबर राजदीप बिल्डराचे मालक राजेश तारकर आणि आमच्या काणकोणच्या सायटीचे इंजिनियर कविनाथ नायक तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता.
ही पत्रकार परिशद घेवपाक कारण तुमकां सगळ्यांक खबरच आसा. पयलींच एक पत्रकार परिशद जाली आनी आमच्या गांवच्या 2 भावांनी हे आरोप केले. तर त्या आरोपाचे निरसन आनी एक्सप्लेनेशन करपाक आमी हांगा आयिल्ले आसा. तुमी हांगा सगळे जाण आयले त्या बद्दल हांव खूब खूब तुमचे आभार मानता. हो जो प्रोजेक्ट आसा, पयलीं हांव थोडे तुमकां प्रोजेक्टा बद्दल सांगता, काही ताची पार्श्वभूमी सांगता आनी मागीर आमचे राजेश बाब तुमकां फुडली सांगतले. ते 5 दिसांचो आमी टायम दिता. पार्ट 1 हो सर्वे नंबर, हो म्हाजो जमनीचो सर्वे नंबर. आनी ह्या जमनी हो प्रोजेक्ट येता शिव रेसिडेन्सी म्हणून, राजदीप शिव रेसिडेन्सी. हो काणकोण म्युनिसिपालिटी एरियेन येता आनी ह्या एरियेच्या, ह्या आमच्या वॉर्डाचो नंबर आसा वॉर्ड 3 आनी त्या वॉर्डाची नगरसेवीक आसा, म्हणजे आशिल्ली आतां ती तांचो टर्म सोंपला, सुप्रिया शेखर नायक गांवकर. आतां धीरज नायक गांवकर हो आमचो शेजारी आनी तो नगरसेवक आशिल्लो वॉर्ड क्रमांक 4 जो मास्तीमळ आसा. सो ताजेर हांव मागीर येता. हो जो प्रकल्प आसा हो एक सर्वीस अपार्टमेंट आसा, म्हणजे हांगा लोक कायमचीन रावचे ना, लोक येतले आनी वतले. आनी ह्या अपार्टमेंटाक आमी एनवायरमेंट फ्रेंडली अपार्टमेंट अशे ताजे फिचर्स दवरला. ज्या अपार्टमेंटान सोलर लायट, स्वताचो ओन ट्रान्सफॉर्मर, म्हणजे गांवच्या लायटीक कांय ताजो प्रॉब्लेम आसना. पब्लीक वॉटर आमी घेयना, म्हणजे सरकारी जे उदक वतले ते आमी घेवचे ना, ते आमकां घेवपाक मेळत न्हय एज पर कायद्या प्रमाणे. सो आमचे उदकाची आमी ओन वेवस्था करतले. ह्या प्रकल्पान खूब झाडां लायतले, तो आमचो एक भाग आसा. ह्या प्रकल्पान वॉकिंग ट्रॅक आसा भितर. ह्या प्रकल्पान एक आमी बँकेट हॉल बांदता विथ एम्पल पार्किंग फॅसिलिटी भितर. म्हणजे हो जो बँकेट हॉल आसा हो काणकोणच्या सगळ्या लोकांक उपलब्ध आसतलो आनी गांवच्या लोकांक तो एकदम कमी रेटीन, म्हणजे 25% रेटीन तो उपलब्ध आसतलो. जे लोक येतले, बरें. दुसरें म्हणजे आतां एक पॉयंट बाय पॉयंट वता. ह्या प्रकल्पान 150 फ्लॅट ना. ह्या प्रकल्पान म्हाजें स्वताचें घर आसा आनी ह्या प्रकल्पान हांव रावतलो म्हाजी फॅमिली सकट. तेन्ना हांव थंय जेन्ना रावतलो तेन्ना थंय ड्रग्स हांव वेवहार करतलो किंवा बाकीचे कितें वायट धंदे करतलो हो विचार सगळ्यांक सोडून दिवचो आनी निश्चिंत रावचें. ह्या प्रकल्पान भायल्या लोकांनी दिल्ली, राजस्थानाच्यान फ्लॅट घेतला हो एक दुसरो आरोप आसा, तो खोटो आसा. ह्या प्रकल्पान सद्याक एक 25-30 लोकांनी जी बुकींग केला ते गोंयचेच आसा आनी चडशे सरकारी कार्यालयान काम करपी आसा, भायली कोण ना. दुसरें म्हणजे ह्या प्रकल्पा खातीर काणकोणची संस्कृती नश्ट जातली किंवा पर्यावरण नश्ट जातलें असो कांयच भाग ना. ह्या प्रकल्पान आमी रेन वॉटर हार्वेस्टिंग बी करता. ह्या प्रकल्पान आमचे सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट आसा. ह्या प्रकल्पान सेपरेट ट्रान्सफॉर्मर आसा, उदक आमी वापरचे ना. ह्या प्रकल्पान आमी इलेक्ट्रीक कार चार्जिंग स्टेशन्स दवरतले. म्हणजे हो प्रकल्प सगळो गांवच्या लोकां खातीरच आसतलो. ह्या प्रकल्पांतल्यान उलट खुबशे नोकरी म्हणजे जॉब्स मेळटले, काही बिझनेसय मेळटले ह्या प्रकल्पा खातीर काणकोणच्या लोकां खातीर. ह्या प्रकल्पाक ज्यो परमिशन जाय, आजकाल सरकार खूब स्ट्रिक्ट आसा आनी प्रत्येक गोष्ट पडताळूनच परमिशन दिता. कारण प्रत्येक जण आतां RTI आसा, प्रेस कॉन्फरन्स घेता, सगळी इन्फॉर्मेशन मेळटा, त्या प्रमाणे खंयच लिपोवन किंवा इलिगल आमी कांयच करपाक मेळना आनी केलेंय बी ना. सगळें परमिशन घेतला. TCP परमिशन, पणजी म्युनिसिपालिटीचे, काणकोण म्युनिसिपालिटीचे परमिशन, वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटाची परमिशन, PWD, इलेक्ट्रिसिटी, जी परमिशन आसा ती सगळी घेतला. जे पयशे भरपाचे आसा गव्हर्मेंटाचे, म्हणजे आमी आतां काणकोण म्युनिसिपालिटीकच आमी 97 lakhs टॅक्स भरला, म्हणजे परमिशन आमचे 97 lakhs काणकोण म्युनिसिपालिटी भरला. अशें खुबशे परमिशन घेवन वेवस्थीत ताजे अप्रुवल घेवनूच आमी हो प्रोजेक्ट सुरू केल्लो आसा. ह्या प्रकल्पाचे जे बिल्डर आसा ते गोंयचे आसा
ते दिल्लीचे न्ही, ते राजस्थानचे न्ही, ते मुंबयचे न्ही, आनी बिल्डर हांगा बसलो आसा बाब राजेश तारकर. राजेश तारकराचे जे कन्स्ट्रक्शन नांव आसा राजदीप बिल्डर्स. राजेश तारकर हो एक गोंयचो आतां नामांकीत बिल्डर आसा, ज्या मनशाक गोंयचे पर्यावरण, गोंयचे समाजकार, गोंयचे सांस्कृतीक क्षेत्राचे खूब संवेदनशील तो आसा. आनी तो कितलेशे लोकांक, म्हणजे इतली लोकांक तो गोंयभर तो मदत करता. तो सामाजीक कार्याक मदत करता, तो सांस्कृतीक कार्याक मदत करता, तो पर्यावरणाचे मदत करता, तो मंदिरांक मदत करता. असो हो सुसंस्कृत मनीस. बेसिकली फ्लॅट गोंयकारांक आणि जे गोंयची आज पर्यंत ताणें जे फ्लॅट्स ज्या जाग्यार बांदला ते सगळे गोंयकारांकच विकले आसा न्ही. प्रोजेक्ट गोंयकारांक. सो असो हो मनीस ह्या प्रकल्पाक ताणें हात घातला. आनी हांवें ताका मुद्दम म्हणला कारण म्हाका गांवांत इम्प्रुवमेंट करपाक आसा, म्हाका शाळा बांदपाक आसा, म्हाका संगीत स्कूल बांदपाक आसा, म्हाका एक ल्हान मठ बांदपाक आसा, बाकीचे फॅसिलिटी करपाक आसा. आनी ताजोय उद्देश तो आसा की गांवच्या आजूबाजूच्या सगळे परिसरांतल्या लोकांकच थंय नोकरी मेळची. आतां जो अजून एक मुद्दो आसा तो रोड. तुमकां आमी रिजनल प्लॅन 2021 आराखडो दिला आनी त्याच जाग्याचो आमचो जागो हायलायट करून तो जो रोड पास जाला तो 15 मीटर वायड रोड आसा, म्हणजे एज पर रिजनल प्लॅन. आता प्रत्येक गांवांत रोड, एक्झिस्टिंग रोड थोडो बारीक आसूं शकता, तसो होय बारीक आसा. थोडो बारीक आसा, थोडो मोठो आसा, थोडो लोकांनी कंपाऊंड हाडून रस्ते घातला, ते खूब आसा, ताचेर आतां आमी उलयना. पूण TCPन सगळें व्हेरीफाय करूनच रोड एक्झिस्टिंग मागीर प्रपोज ताचे रिजनल प्लॅनाचो कितलो आसा तो पळोवनूच हो प्रोजेक्ट दिल्लो आसा. आनी आमकां रस्त्या कडच्यान सेंटरा कडच्यान 7.5 मीटर सेटबॅक सोडपाक लायला, बिकॉज इट इज 15 मीटर्स वायड. आनी सेटबॅक सोडूनच आमकां बांदपाक लायला फुडलें, म्हणजे कंपाऊंड आमचो सेंटराच्यान 7.5 मीटर रोड जावन मागीर कंपाऊंड येतलो. ते परमिशन ते आमकां कंडिशनूच घालून दिला. आमकां TCPन अजुनूय कंडिशन घातला, जवळ जवळ 300 झाडां भितर लावपाक जाय. ते कंडिशन आसा, वन ऑफ द कंडिशन्स बाय TCP. सो हो एक पर्यावरण म्हणजे एनवायरमेंट प्रोजेक्ट आसा, जो कॉन्क्रीट जंगल आसत ना, ज्या जाग्यार खुबश्यो कार्यावळ जातल्यो, ज्या जाग्यार सांस्कृतीक कार्यावळ जातल्यो, ज्या जाग्यार लोकांचे काही जे फंक्शन्स आसा ती जातली. दुसरें म्हणजे ह्या प्रोजेक्टा खातीर गांवांत शांतता बिगडटली किंवा गांवांत खुबशे ड्रग वेव्हार जातलो अशें कितें एक आरोप घालता तो खूब निराधार आसा. आमी सगळीं सुजाण नागरीक आसा. हांवूच काणकोणांत कितलेशे सांस्कृतीक कार्यक्रम करपाची म्हाजी उद्देश आसता, जे पयलींचे आमचे वैभव आसा ते परत हाडपाचे उद्देश आसता. आनी ह्या प्रकल्पाच्या निमित्यान हांव आनीकय कितें कितें करपाक सोदता, तर हो सगळो निराधार आसा. दुसरें म्हणजे हांगची हिरवळ वतली, हांगा हिरवे हिरवे आसा, तांबडे तांबडे जातले. हांव स्वता येवन थंय एवरी इयर शेत करता. हे लोक जे उलयता ते शेतय करना, पडंग उडयला, आपली भाटी पळयना, खंयच लक्ष घालना, आनी उलट म्हणटा हिरवे हिरवे ते तांबडे तांबडे जातले. तसो कांयच ना. आतां दुसरी अजून एक म्हत्वाची भाग म्हणजे ह्या पयरची प्रेस कॉन्फरन्स धीरज गांवकर, मंजुनाथ देसाय म्हणजे गांवकर आनी नारायण गांवकर हे 3 मेन आसा. ह्या पयरची प्रेस कॉन्फरन्स टोटल 14 लोक आसा, तातूंतले 6 जाण गांवचे आसा आनी 8 जाण भायल्यान हाडले आसा. जी नगरसेवीक आसा ताणी केन्ना बरो हो प्रोजेक्ट म्युनिसिपालिटीन एप्रूव जाला 2.5-3 वर्सां पयलीं. हे सगळे आतां तो धीरज आसा तोय थंय नगरसेवक आशिल्लो, आमचो वॉर्डाचो नगरसेवीक थंय आसा, कोणीच विरोध केला, सगळी वेवस्थीत करून हाडला. आतां आमचो प्रोजेक्ट सुरू जातकीर हो बोवाळ चल्ला. ताचें कारण हांव सांगता. धीरज गांवकरान हो म्हाजी जमनी आपली जमीन आसा म्हणून म्हाजेर पयली कंप्लेन केल्ली, कोर्टान गेल्लो, ती कोर्टान भायर पडली. मंजुनाथ आनी नारायण गांवकरान बी आमचेर कंप्लेन केली खूब. आमकां डिमार्केशन म्हाका करपाक दिन जालें, म्हाजी बॉर्डर म्हाका कळपाक जाय आशिल्ली, ती दिन जाली, थंयच हाडयलें. डेप्युटी कलेक्टराक कंप्लेन घातल्यो, म्युनिसिपालिटी कंप्लेन घातल्यो, लोअर कोर्टान कंप्लेन घातल्यो, टावन एंड प्लॅनिंगान कंप्लेन घातल्यो, सगळे कडेन तांची कंप्लेन भायर पडला. आतां तो म्हणटा की जमनीचे मालकी विशीं आमकां कांय पडून गेल ना. पयलीं जमनीचे मालकी विशीं ताणें प्रश्न काडलो, 6-7 वर्सां कोर्ट चल्लो, ते भायर पडले. आतां तो ते जायना म्हणून हे रस्त्यार येवन लोकांक एकत्र करता, लोकां कडच्यान सिग्नेचर घेता, लोकांक भडकायता, खोटे आरोप घालता, नॅरेटिव्ह सगळे रॉंग घालता आनी एक दिशाभूल करता. आनी ते आतां म्हणटा की आमी हायवे बंद करतले. हे सगळे उलट तेच पिसफूल जे चल्ला ताजे विरुद्ध वता. आमी कोणाकच दुखयनासतना उलट काणकोणाक उदरगत जावची, काणकोणाक वेगवेगळ्यो संदी येवच्यो ह्या आनी हो एकूच आमचो प्रोजेक्ट आसा. खूब कितें काणकोणान खूब प्रोजेक्ट केला, खूब कितें कितें कमर्शियल हाडून दवरला असलेंय ना. हो फक्त एक प्रोजेक्ट आसा, एनवायरमेंट फ्रेंडली प्रोजेक्ट आसा.
आनी लास्ट सांगपाचें म्हणजे धीरज गांवकर ज्या वार्डान 4 वार्डान ताणी ते एक थंय साम्राज्य उबारला, कितलेशे घरां हाडून दवरला, कितलेशे लोक भायले आयला, तांकां ताणी वोटींग करून दवरला, आपले वोटर्स करून दवरला आनी त्या वार्डांनी कितलेशे आमची गोमंतची जमीन एकट्यान व्हडली हाडून 2.5-3-4 लाख हाडून थंय प्लॉट्स करपाक गेले, ते आमी हारयला. ताजेर तो एक शब्द उलयलो ना, ताजेर तो उपोशनां बसना. ती थंय म्हणजे व्हडली संकट आसा खरें म्हणजे. हे आमचे फक्त 10,000 स्क्वेअर मिटर म्हाजी ओन जमनी हो प्रोजेक्ट आसा. बरें, ह्या प्रोजेक्ट आमी झोन बदलिल्लो ना, आमी C1 केलो ना, C2 केलो ना. जो आसा FAR त्याच FAR आमी मानला. आमचे कडेन 10,000 आमी आतां जवळ 2,000 स्क्वेअर मिटर तेतून भितर गार्डन आसा, 2,000 स्क्वेअर मिटर थंय एज पर रूल अशें सगळें करून दवरला आमी प्रोजेक्ट. जो आसा त्या रुला प्रमाणेच आमी केला. खंयच कन्वर्शन इल्लिगल केलें ना, कांय केलें ना. जे रिजनल प्लॅन आसा, जर आमकां C1 करपाक मेळटलो, आमकां ग्राउंड प्लस 8 करपाक मेळटलो, आमकां C2 करपाक मेळटलो, आमकां खूब वाडोवपाक मेळटलो. आमी वाडोवपाक गेले ना. जो आसा तुमी चवकशी करूंक शकता. तर असो हो प्रोजेक्ट आसा. हो धीरज गांवान लोकांची घर मोडपाक, लोकांक घर बांदपाक दिना, बांय पुरोवन उडयता, पंप काडून भायर मारता, रस्तो वाडयता, झाडां ताची जमनीर ती कापून उडयता, झाडां मुळा सकट कापून उडयता, धमकी दिता. हांव शेताक जे शेत करता, हांव आनी म्हाजो बापोल, त्या शेताक ताणें उदक येवपाचें बंद केलें, कॅनलूच बंद करून उडयलो. ती केस चालू आसा. अशी वेगवेगळी उचापती करपी हो धीरज. पूण आमी ताका कांय म्हणना, तो ताची स्वभावा प्रमाणे तो करूं दी. पूण ओगीच खोटे लोकांक नॅरेटिव्स घालून, भडकावून, मुद्दाम ओडून हाडून थंय उबो करप, ताची सिग्नेचर्स घेवप, खोटी आरोप घालप. कारण आमी पयलीं सांगल्या प्रमाणे आमी उदकाक हातूच लावचे ना पब्लीक. आमी ट्रान्सफॉर्मरांचो वेगळो आसतलो, सगळे भितर अरेंजमेंट आसतली, सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट आसतलो, 1 न्ही 2 सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट आसतले, बँकेट हॉल आसतलो. असो एक प्रोजेक्ट आसा. आनी ह्या प्रोजेक्टाक कायमस्वरुपी लोक येवन रावचे ना, मदीं मदीं येवन वतले लोक. असो हो प्रोजेक्ट आसा. सर्वीस डिपार्टमेंट आमचे पेक्षा ह्या प्रोजेक्टाच्या व्हडले व्हडले सर्वीस डिपार्टमेंट काणकोणा आसा, वेवस्थीत चल्ले आसा, पाटणे आसा आनी खंय खंय आसा. तसोच हो एक प्रोजेक्ट आसा. इतलेंच हांवें सांगपाचें आशिल्लें. ताचे फुडलें आमचे बाब राजेश तेन्ना म्हाका दिसलें की येस, मिडियाचो बरो रोल आसा. कित्याक आमकांय आमचीय बाजू मांडपाक मिडिया आमच्या फुडल्या मदतीचो हात दिता, आमचीय बाजू आयकून घेता. प्रवीण बाबान सामकें परफेक्ट सगळें एक्सप्लेन केल्लें आसा. तातूंत म्हाका आनी सांगी सारकें उरलां अशें कांय अशें दिसना म्हाका. तरी सुद्दां तातूंत 2 गजाली हांव एड करता. कित्याक हांवें गोंयान अरावंड 30 प्रोजेक्ट डिलिव्हर केले. ऑल ओव्हर गोवा राजदीप बिल्डर काम करता आनी म्हजें धोरण गोंयच्या लोकांक जॉब मेळचे, गोंयच्या लोकांक प्लॅटफॉर्म मेळचो, सप्लायर जे कॉन्ट्रॅक्टर सप्लायर सगळे चडशे गोंयचे जे अवेलेबल आसा तितले स्टाफूच 200+ गोंयकार आसा राजदीपान. इलेक्ट्रिशियन, प्लंबर, कार्पेंटर सुद्दां जर गोंयचे मेळत ते सुद्दां फूल स्विंग आसतले. सेक्युरिटी सुद्दां आमच्या फिल्डान गोंयकार काम करता, सेक्युरिटीचे सुद्दां जॉब आसा. आता एकच प्रामुख्यान जो विशय मातसो क्लॅरिटीन सांगता, जो कदाचित प्रवीण बाबान तितलो तेजेर फोकस केलो ना. भायलो बिल्डर, गोंयचो बिल्डर आनी भायलो बिल्डर आनी भायले लोक येता, हाजेर हांव क्लॅरिटीन सांगता. प्रवीण बाबाक कदाचित सांगपाक फाटीं फुडें जालो, कितें सांगून आसतलें. प्रवीण बाबा ऑफरी खूब येताल्यो भायल्या बिल्डरांच्यो, खूब तेंप जालो तेजो प्रोजेक्ट आशिल्लो. पूण तरी सुद्दां ताणें म्हज्या पेक्षा सुद्दां ताका चड ऑफर येताले, ताणें रिजेक्ट केल्या. कित्याक ते जर भायले लोक बिल्डर हांगा आयले, ते गोंयकारा खातीर काम करिना. तांची रेट अशी आसता की गोंयकार घेवंकच पावना. त्यामुळे त्यांचे प्रपोजलूय चड आसता, तेजे पयशे दिवपी पद्दत सगळ्याकूच चड आसता. कित्याक ते हाय रेटीन विकता, ते गोंयचे घेवंक पावना. सो ह्या सेन्स केला गोंयान अशें घडटा म्हणून भायले बिल्डर आयले की भायले लोक येता. बिकॉज ऑफ दीस इज द टेक्निकली एक्झॅक्ट सायंटिफीक रिजन. पण आमी जेन्ना प्रोजेक्ट करता ते गोंयकाराच्या बजेटाचेच करता. आतां हांगा तुमी जर सारकेच डिटेलान जे कितें आमी उलयता, प्रवीणान उलयता ते चॅक करतले जाल्यार सब रजिस्टरान जे सेल्स एग्रीमेंट जाल्यार हेजे लिस्ट दिता तुमकां. म्हणजे सांगता असो न्ही, लिस्ट पयल्यार कळटलें. सगळे गोंयकार लोक आसा घेवपी. प्रभू देसाय, सावल, चोडणकर, परब हीच नांवां मेळटली. आनी राजदीपान बेश्टो केन्ना एकदां सर्वे करा मेळटाले, ते लिस्ट मारलेलें आसता हेजेर, ओनर कोण फ्लॅटाचे. 90% तुमकां हीच नांवां मेळटली. सो प्रूफ आसा, जशें हांव सांगता म्हणून प्रूफ आसा. हांव सांगता म्हणून न्ही, प्रूफ आसा की राजदीप बिल्डर 90% गोंयकारांक लागून आसा आनी जॉब सुद्दां गोंयकारांक लागून दिल्या. म्हणून खंयी गोंयांत काम करपाक एक उमेदशी येता की ज्या गांवांत हांव वतलो त्या गांवांत म्हजें पयलीं धोरण आसता त्या गांवांत कितें तरी जॉब ऑपॉर्च्युनिटी मेळची. आतां थंय 2 जाण
इंजिनियर आसा ज्युनियर ते धुरी म्हणून हांगचेच ते काणकोणचे. हांवें खंयच्यान धरून हाडून हांव पयलीं सांगलेलें प्रविणाक म्हाका हांगा इंजिनियर जाय जाल्यार काणकोणचेच जाय. आतां कॉन्ट्रॅक्टर हांवें युपीचो घालूं ना तोय तुमचो काणकोणचो आहा. कितें सामान घेवपाक जाय जाल्यार हांगच्यानूच घेवपाचो म्हजो प्रयास आसता. कित्याक ह्या एरियेन आयलो जाल्यार त्या एरियेन बिझनस जावपाक जाय. आतां हांव हाजेर येता प्लॅनाच्या टॅक्निकल क्लियरन्साचेर येता. आतांचे TCP ऑफिस, आतांचे म्युन्सिपालिटी सगळे जाण हायली एज्युकेटेड आसा. कशाय कसो प्रोजेक्ट पास जायत ना. त्या लोकांच्या तकलेन जे कितें गेलां तें मातशें भायर काडूंक जाय की आतांची फायल आमी हो प्रोजेक्ट 1.5 वर्सां लागली आमकां एप्रुवल घेवपाक. प्रत्येक 5 फावटी प्लॅन चेंज जाला. खंय तरी मातशी लायन चुकल्या, खंय तरी हें जालां. आमचो हांगा ऑफिसर कितलेच फावटी येवन गेला काणकोण. म्हणजे ना मातशी लायन चुकल्या, मातशें हें चुकलें आनी फूल सपोर्ट केला. आमी केन्नाच हांवें इतले प्रोजेक्ट केले हांव केन्नाच इनलिगॅलिटी करपाक सपोर्ट करिना. हांव वयल्यान त्या गव्हर्मेंट ऑफिसराक सांगता जाय तितले सारके कर, जाय तितले फावटी आमी आतां करून सारके दी आमकां. सारको करून घेतलेलो आसा कितेंच ना. आतां तें एक पयर तेजे प्रेस मिडिया पळयतना म्हणल्यार प्रोजेक्ट सारको आसा म्हटलें सुद्दां तेणें. प्रोजेक्टान कितेंच ना म्हणजे तेणें सगळ्यो चौकशी काडल्या. प्रोजेक्टान कितेंच ना तें. आतां रोडाचेर टॅक्निकली जर आयलो रोडानूय काय ना. फक्त ते टार रोड केला ताका टेप लायला आनी 2.5 मिटर म्हटलो अशें म्हाका अंदाज दिसता. टार रोड म्हणजे टार रोड हो रोड न्ही. तेच्या आजूबाजू मातयेचे आसता, तेजे रुंद आसता, तेजे झाड वॉल आसता, तेजे झाडां आयिल्ली आसता. तो सुद्दां रोडान आसता, फक्त साफ केल्लो नासता. आतां हांगा 15 मिटर रोड सामको आरपीन दाखयला. हें तुमकां हाजेर दिला आसतलें. हेजेर आसा सारको दाखयला. मागीर आमी झोनींग सर्टिफिकेट लँड यूज म्हणून झोनींग सर्टिफिकेट घेता. तातूंतय बरयलां तेंय दिता तुमकां 15 मिटर रोड प्रपोज केला. आतां एक्चुअली आमकां 15 मिटराची गरज ना. आमी 8-10 फ्लोर बांदूंकूच ना. आमकां 6 मिटर रोड पुरो 5 फ्लोराक. दॅट इज द रिक्वायरमेंट एक्चुअली. पण तरी सुद्दां हो रोड आसा त्या एका कॉन्फिडन्सान आमी फुडें चल्ले आनी आमकां सगळ्या गव्हर्मेंट ऑफिसांनी एप्रुवलां दिली. आतां हाची लॅक ऑफ नॉलेज बाकीच्या समाजाक आसूं शकता. सगळें टॅक्निकल सगळ्यांक कळटा अशें ना न्ही. म्हणजे ह्यो सगळ्यो गजाली प्रपोज रोड जावं RP20 सगळ्यांक ते कितें टेप लावन वतले. तांची कांय चूक ना. म्हणजे कोण कितें करता तांची 100% चूक आसना. पूण ते तांच्या बरोबर क्लॅरिटी मांडप हे आमचो रोल आसता. सो ते सारकें क्लियर आसा. अजून पर्यंत इन ग्रेस ऑफ गॉड खंयचोच प्रोजेक्ट आमी केला तितून इनलिगॅलिटी करूं ना. केन्नाच राजदीपाचेर कसली केस ना. केन्नाच खंयचे शेजारी लोक म्हज्या प्रोजेक्टान आसा तांकां सदांच मदताची भावना आसता. म्हणजे मदत करूं जाय आजूबाजूच्या लोकांक कितें आसा जाल्यार आमचो रोल तो त्या वाड्याक कितें तरी करपाचें. आनी हांगाय म्हजो तेंच आसा. हांगाय प्रवीण बाबान जेन्ना म्हाका सांगलें आमकां एक हांगा स्कूल घालूंक जाय, आपल्याक कितें कितें करूंक जाय म्हणल्यार म्हजें बजेट ह्या प्रोजेक्टांच्यान 2% एक्चुअली आसता म्हजें. खंय प्रोजेक्ट येता ताचे 2% हांव आजूबाजू शेजारीचे रस्ते क्लियर कर, CCTV घाल, कितें अशें चालू आसता. झाडां लाय त्या एरियेन अशें आसता चालू. हांगा म्हणल्यार 10% करुया पयलो प्रोजेक्ट काणकोणाक. आनी ह्या परिसरान कितें मदत कोणाक करूंक जायी जावं हे डेव्हलपमेंटाक कितें मदत जर जायी जाल्यार डेफिनेटली आसतली. आनी तुजें तें स्कूल घालूंक सोदता, म्युजिकल स्कूल घालूंक सोदता, पोरणी एक स्कूल घेवन ते रिपेर करूं शकता एक देवूळ. हांव म्हणल्यार उमेदीन तुज्या फाटल्यान आसतलो. आनी इवन म्युन्सिपालिटीन सुद्दां जेन्ना मेळिल्लो तेन्ना सुद्दां तांकां सांगलेलें पळय आय एम नॉट अ बिल्डर. लायक आयलो प्रोजेक्ट केलो गेलो. हांव 25 वर्सां मेंटेन करता प्रोजेक्ट. 25 वर्सां आसता. राजदीप बिल्डर इज नोन फर्स्ट बिल्डर इन गोवा फॉर 5 years वॉरंटी एंड 25 years मेंटेनन्स. म्हणजे 25 वर्सां त्या एरियेन हांव सदांच येतलो. कितेंय ते अशें ना की प्रोजेक्ट बांदलो विकलो. ते तर अजिबात ना. जे कितें आमचेर एलिगेशन घातलां की राजस्थानी दिल्ली एक सुद्दां म्हाज्या प्रोजेक्टान कोणें जर दिल्लीचो कस्टमर आहा म्हणल्यार म्हाका दाखोवचो एक्झिस्टींग प्रोजेक्ट एक सुद्दां ना. नाच ना. तुमी वचून बोर्ड पळया न्ही वचून पार्किंगान बोर्ड लायता काय ना ओनरांचे ते वचून फोटो मारून हाडा. सगळीं नांवां हीच मेळटली. फट्टे, गोवा, प्रभुगांवकर, कामत, थळी, तारी, वळवयकर, पागी हीच नांवां मेळटली सगळीं. त्यामुळे हें जें कितें एज्युकेशन म्हणजे चुकीचें जें कितें NGOन उलयलें ताजेर हांव कांय म्हणना. बट सगळ्यांक एक एक ताकडेन मेजप न्ही. सगळ्या बिल्डरांक एक एक ताकडेन मेजप न्ही. ताची हिस्ट्री पळोवप. बाबा तो कितें बिल्डर, हो तो खंयचो बिल्डर, तो कितें करता गोंयाक लागून, तेजी हिस्ट्री कितें आसा, फाटले तेजे फ्लॅट प्रोजेक्ट कितें आसा हें पळोवप आनी उलोवप. आतां तें उलयलें ताजेरूय म्हजें कांय म्हणणें ना. आमची बाजू मांडपाक तुमी आयज इतलो आमकां वेळ दिलो, इतलो शांतपणे आयकून घेतलें. खूब तुमचे उपकारी कसो हांव म्हणटा. कित्याक सांगूया की इमिडिएट हें आपयल्यान तुमी आयले कित्याक नाच्या लोकांच्या तकलेन तेंच उरतलें न्ही नेगेटिविटी. सो फाल्यां कदाचीत तें प्रेस मिडियाचेर डिजिटल मिडियाचेर आयले की तकलेंतले वतले. आतां फुडलो प्रवास कितें आसतलो तो देवाक खबर. जे कशें फुडें येतले त्या प्रमाणे सत्याच्या मार्गार वचून आमी काम करत आसतले. सत्याच्या मार्गार रावन बरेंच प्रमोट करपाक वतले.
कांयच वायट करपाक वचना हें आमचो एक कमिटमेंट स्वता कडेन तो पयलीं पासून आसा आनी अजुनूय आसा. तेच्या अतिरिक्त तुमकां जर कितें विचारूंक जाय जाल्यार तुमी विचारूं शकता. तुमच्या फ्लॅटाची रेट कितली आसा अशें 75 फुल्ली फर्निश्ड 75,000 पर स्क्वेअर मिटर 50-60 लाखाचे सुद्धा फ्लॅट आसा 1 BHK. गांवच्या लोकां खातीर म्हणलं पळय तुमी फॅसिलिटी कितें कितें म्हणजे ती भितर एक्सेस मेळटलो गांवच्या लोकांक. तातूंत हें आसा 150 लोकांचें एक सुपर मार्केट आसा भायर रोडार कॉफी सेंटर आसा 150 लोकांचें हॉल आसा तातूंत आमी पार्किंग केला 200 सो दॅट एक गाडी रस्त्यावर उरपाक जायना. म्हजो एक गोल आसा गोंयांत एक हॉल बांदपाची तशी 4-5 तातूंत एक दाखोवन दिवंक जाय गोंयांत की पार्किंग 150 जर हॉल आसा जाल्यार 200 पार्किंग आसूंक जाय कित्याक गाडयो खूब येता. सो एकू हॉल तशें म्हाका दिसना गोंयांत. सो म्हजो एक प्लॅनिंग आसा एक थिवे प्लॉट घेतला आनी थंयच प्लॅनिंग आसा जमनीन वचून 2 लेयर पार्किंग म्हणजे पोना वचप 5 लोकांनी छत्री लावूंक जायना आनी वत लागूं जाय तसोच हांगा केला हांवें 150 लोकांचें आसा पूण पार्किंग 200 आसा खंय एक गाडी भायर उरची ना अशें आसा. बरें लोकल्सां खातीर कितें ओकेजन आसा जाल्यार सबसिडी मेळटली अशें म्हणलें तुमी 20% हें थ्रू आउट काय इनिशियल स्टेजीस ते असतात इवन तातूंत हांव तुमकां सांगता आतां तुमचें नांव कितें बबेश बाबेश तातूंत हांवें प्रोविडंट घालेलें कसलोय स्पिरिच्युअल प्रोग्राम करता जाल्यार हांव पयशे घेवपाचो ना. कित्याक घुमट आरती करता जाल्यार तुमी तर प्रिंट्स मिडियान म्हाका सदांच पळयता घुमट आरती थंय कोण दवरता फ्री स्पिरिच्युअल फंक्शन करता फ्री कित्याक प्रमोट करूं जाय न्ही आमकां भजन करता फ्री फक्त कोण कोणाचे बर्थडे करता ते कमर्शियल खंय 100 रुपया येतलो म्हाका 25 रुपया तेय बी हांव ताका सांगलें घेवया कित्या खातीर थंय बुकींग म्हणून जावंक जाय न्ही नाल्यार फर्स्ट कम फर्स्ट म्हणून उरपाक जाय आनी तो पगार सुटल्या पुरो वॉशरूम AC BC तितले मेंटेनन्स म्हाका सुटल्या पुरो आनी ते दिवंकूच जाय आनी खरें खरंच दिसता म्हाका म्हाजी ती ड्युटी एक बिझनेसमॅनाची ड्युटी समाजा कडल्यान जर कितें तुवें जोडटा धंदो करून जाल्यार बॅक टू सोसायटीक दिवंक जाय आनी त्याच प्रिंसिपलाचेर राजदीप चलता हे हांव उलयता अशें की तुमी कोणाकूय विचारूं येता राजदीपा बद्दल पूण म्हाका ड्युटी दिसता काणकोणान जर प्रोजेक्ट एक जालो जाल्यार हांवें तेंच्या खातीर कितें तरी दवरूंकूच जाय ते हॉलाच्या माध्यमांतून हांव दवरपाक सोदता आनी तें तुमकां सांगलें स्पिरिच्युअल रिलेटेड एज्युकेशन रिलेटेड मेडिकल रिलेटेड फ्री बाकी कितें कोण कमर्शियल एक्टिविटी करतात तांच्यांनी म्हाका हेजे दिवचे अशें 25% मेडिकल रिलेटेड इन द सेन्स ब्लड कॅम्प बी आसा आतां आमचे तालिगांव तुमकां आतां खबर ना म्हणून सांगता तालिगांव 2 ब्लड कॅम्प आसा आनी आमी ताका फ्री हॉल दिला राजदीपाचो आतां आसा 14 तारखेक फ्री दिला आनी ते असल्या कारणाक हांव फ्री दिवपी कोणी ब्लड कॅम्प करता फ्री दिलो. केन्ना म्हणलं कंप्लीट जातलो 3 वर्सां बरें आनी आतां म्हणलें की 25-30% लोकांनी बुकींग जालां अशें पळयलें हय करेक्ट सर आनी ते तुवें मागीर एक म्हणलें कितें ते टायम रिप्ली रावपाक इन्व्हेस्टर म्हणून सर्वीस अपार्टमेंट न्ही ते म्हणजे तो आनी एक भाग तुमी बरो क्वेश्चन हांगा भायले लोक येतले आनी इलेक्ट करून आपल्याक जाय तर इलेक्शनाक कोण नाच म्हणजे वोटर रायटिंगाक कोणाक ना ते लोक भायले आसा म्हणजे पणजेकार आसा मडगांवकार आसा काणकोणकर आसत ना म्हणना तुमकां म्हणटकूच पणजेच्या लोकांनी खूब जाणांनी घेतले ते गव्हर्मेंट सर्वंट टीचर आसा म्हजे स्वता भाचो आसा सर्वेश परब आसा म्हाजो चोडणकर म्हजो भाचो जावंय आसा अशे कितलेशे जे समज तुम्ही घेतलो फ्लॅट तूं एक केन्ना वर्सांतल्यान 10 दीस रावपाक शकता बाकी दीस रावचो ना तेन्ना तो लिजा दितलो असो ताजो करता आसा म्हणजे थंय जे आतां घेता पळय ते इन्वेस्ट करता हे रावचे ना थंय म्हणजे दुसऱ्या कोणाक वोटींग जे म्हाका पयले फावट कोणी तरी म्हटलें भायले लोक हांगा रावतले आनी ते वोटींग रायट येतले आनी ते मागीर कोणी दुसरोच आमकां निवडून येतलो तशें हांव कोण तो विशय घेतला न्ही तांचें नांव काणकोण रजिस्टरा आसा ती तुमी चॅक करूं शकता किंवा जर तुमकां हांवें अजून काय विकला ना ताणें विकला ताका हांवें ओशी जाणून आतां हांव आनी एक सांगूं शकता विसरलो की म्हाजी 2 फ्लॅट हे गांवची लोकां खातीर आसतले कितें लग्न आसा कितें कार्य आसा तांकां जर रावपाक नातेवाईक कित्याक कोण येता ते कायम थंय वापरूंक शकता तेजी फ्लॅट आसा वेळेकार न्ही तूं गांवांकार ताजें कितें आसा ताणें आपलो प्रोजेक्ट डिटेल सांगूंक शकना ताणें आपलें ताणें घर जें आपलें दवरलां पळय तें वयर दवरलां 3rd फ्लोराचेर दवरलां आनी ताका हांवें सांगलां सकयलें विकूच नाका तुजेच कडेन दवर कित्याक कोणी विकलें तुवें कोणी केलो रावपाक गेलें तुजें लायफ डिस्टर्ब सो ते थंय फ्लॅट तेजे आसतले तेजे उलयता तुमी तातूंत तो कोणाकूय लग्न जालें ते रावंक दिवंक शकता ते अनाउन्समेंट करता आतां कितें जालां तो आतां आमकां प्रत्येक कडेन अडचणी हाडला म्हणून तो डिले जालो पाहिजे आतां आमी सुरू केला 2024 कन्स्ट्रक्शन आतां जाली 26 पूण आतां आमी सगळी एप्रुवल जाली म्हणजे फास्टच वतले. आतां कशें आसा की तुमी म्हटलें तशें रजिस्ट्रेशन हांवें जें तुमकां सांगलें गोंयकार लोकांनी घेतला तुमकां जाल्यार डेटा मेळूंक शकता सब रजिस्ट्रार आमीय दिवं शकता तुमकां जाय एका लिस्ट दिवं शकता दीस इज तशें एकटोय भायलो ना बाबाचो चुकून जर एकटा कोणाक भायल्यान दिला एक बाबा आसा कोणी तरी भायलो तोय नसो आजून पर्यंत जे आमी विकले तितलेय गोंयकारूच आसा
म्हापशेकार आसा, पणजेकार आसा, मडगांवचे लोक आसा, गोंयकार 100%. आनी आय एम डॅम शुअर की तो द वे प्रत्येक जाणांनी आपापले कोणी आपणे एक घेतला तो आपल्या भावाक सांगता, कोणी आपले घेतला भावजीक सांगता, हेंच चालू आहा. हेतून अशें कळटा की हांगा सगळे आमचे गोंयकारच आसता, ते रावपाक येवचे ना. वोटींग रायट तुमचो चेंज जावचो ना. बेसिकली जे म्हाका सुरवातीक म्हटलेले अरे ते 100च्या आसपास फ्लॅट येता, भायले लोक येतले आनी वोटींग रायट घेतले, ते वोटींग रायट कोण घेवचो? सर त्याची दुसरी गजाल आसा की ह्या प्रोजेक्टा संबंधान जर सरकारी यंत्रणेन समजा जर तर एक्शन घेतली ना जाल्यार आपूण 15 ऑगस्टान तो उपोशणां बसतलो, त्याचो इफेक्ट तुमचेर कितें जातलो? ते हे जालें लॉ एंड ऑर्डर, तातूंत काय आमी वचूं शकना. पण ते आमचे डेमोक्रेसीन हेच तर आसा न्ही इम्पॉर्टंट की दोन आपल्याक कितें जाय तें करपाक फुडें सरता. म्हणटकच लॉ एंड ऑर्डरान हांव काय वचूं शकना. लॉ ऑर्डर मागीर ते पुलीस पळयतले, मागीर ते गव्हर्मेंटातून इंटरफियर जातले. फक्त लोकांची दिशाभूल करची न्ही म्हणून आमी आतां सगळें क्लिअरिफाय केलां. आमचे एक्चुअली फियरान आउट ऑफ फियर बी असो हे दिला असो काय ना प्रेस. लोकांक सत्य परिस्थिती कळना जाल्यार कळचेच ना. लोकांक दिसलो 2.5 मिटरूच रोड आसा म्हणून. तो 2.5 मिटर ना, तो 15 मिटर पास जाल्लो आनी तातूंत तो टार रोडाक टेप लायली म्हणून तो रोड जायना. सायडीकचे आसता हे लोकांक खबर आसूं जाय न्ही. तो मातयेचो आसता जो टार कुडके वचून बारीक जाल्लो आसता आनी खंय टार ना म्हणजे रोडूच ना अशें जायना. इतले कडेन गोंयान तशें आहा की टार गेल्या पावसान माती दा म्हणजे थंय रोड ना अशें ना न्ही. तो रोड आसता, फक्त तेजे झाडां येता, अशी सायडीक झुपडां येता, कोण तरी आडे लायत करतात आपल्या घराच्या फुडल्यान, ते रोड मागीर कमी दिसपाक लागता. पूण जाय तेन्ना ती झाडां काडची पडटा. इवन आमी सुद्दां थोडे प्रोजेक्ट केल्या पळय ते आमी फुडल्यान ब्युटिफिकेशन केलां, पूण म्युन्सिपाल्टीन पंचायतीन बरोवन कितें दिल्लें आसता जेन्ना रोड वायडनींग जातलो तेन्ना ते आमी काडटली अशी एफिडेविट दिल्ली आसता आनी खरोखर काडल्या. गिरी म्हजो प्रोजेक्ट आहलो, रस्त्यारूच आमी हे घातलेले आमचो टावर एडवर्टायजमेंटाचो, तेंच्यांनी म्हाका घालपाक दिल्लो, पूण रस्तो आतां तेन्ना काडचो पडटलो. आमी आतां काडलो तो. ऑलरेडी रस्तो व्हडलो जालो गिरी म्हापशाक पयल्यान व्हडले जाले, ते काडले आमी तेचो. ओवरऑल तुमी म्हणपाक सोदता की ह्या प्रोजेक्टा भितर इलिगॅलिटी कांयच कांयच ना ना. आनी ह्या प्रोजेक्टांतल्यान तुमी गांवच्या लोकां वयल्यान आनी सोशल हेल्प करपाक पळयता? ऑफकोर्स तुमीच सांगा न्ही. सर्वीस डिपार्टमेंट आयले, सगळे आयले की लोकांक टॅक्सी म्हूण हे च्याची हॉटेलां म्हण सगळें वाडलें न्ही. डेकोरेशन वाडलें, कॅटरिंग वाडलें, सिंगींग प्रोग्राम मेळ्ळे, थंय कितें कितें एक्टिविटीज जाले म्हणजे गोंयच्या लोकांक मेळ्ळे न्ही. तबलजी पकवाज सगळ्यांक बिजनस मेळ्ळो न्ही. आनी तसोच जावप न्ही तो एक्चुअली बिजनस. मेन म्हळ्यार